आमचो गोंयचो विकास जाता त्याच धर्तीचेर आमी परत एकदां हे फोंडेचोय विकास कंप्लीट करतले. हे सगळ्या फाटल्या एक म्हयन्याभराच्या भितर हा पुराय ह्या मतदारसंघातल्या वेगवेगळ्या लोकांच्यो गाठी भेटी घेतल्यो, वेगवेगळ्या विकास कामांचो शुभारंभ केलो, वेगवेगळ्या विकास कामांचो फावंडेशन केलो. हांव आनी म्हज्या बरोबर बाकीचे सगळे आमचे मंत्री हे कंटिन्युअसली फोंडेचेर लक्ष दवरून आसात आनी म्हाका खात्री आसा की जे विजन बाब रवी नायक हांच्यांनी पळयल्लें ते विजन पुराय करपा खातीर भारतीय जनता पार्टी ह्या फुडल्या 6 म्हयन्याच्या कार्यकाळात ते पुराय करतले. म्हणून हांव सगळ्या फोंडेकारां कडेन मागता की तांच्यांनी परत एकदां रवी नायक बाब तांकां श्रद्धांजली दिवपा खातीर तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीच्या कमळाक मतदान करचें आनी सगळ्यांनी निवडून दिवचें. ते दितले हाचो म्हाका विश्वास आसा. फोंड्यांतली आमची भारतीय जनता पार्टी एक संद जावन आमी सगळे जाण मेळोन काम करता. आज जे मोठ्या प्रमाणात अपूर्व आनी ताच्या बरोबर आसलेले आमचे सगळे कार्यकर्ते आजूय हांगासर नॉमिनेशन भरपा खातीर आसा. बाब सुनील ढवळीकर आनी तांचे आसलेले असंख्य फोंड्यांतले MDPचे कार्यकर्ते हे आज आमच्या बरोबर आसा. तांच्यांनी आपल्या वेगळ्या पद्दतीन MDPच्यो मिटिंग्स फोंड्यांत लायन अप केल्या. त्या खातीर आमकां विश्वास आसा की परत एकदां फोंड्यांत कमळ फुलतले ह्या विश्वासात आज हांव सांगू शकता. 9 तारखेक मोठ्या प्रमाणात मतदानाक भायर सरचें आनी 4 तारखेक कमळ फुलोया इतकेंच सांगता. आमी बहुमतात जिखतले. हांव त्या मार्जिनाचेर आत्ता वचना पण आमी बहुमतात जिखतले. कोण नाराज रे अपूर्व बाबा हांगा मरे सगळे नाराज बिराज कोण ना. आता सगळे भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसा. The voice for Coin.